काँग्रेस पक्ष धर्माचे आनी जातीयवादाचेर वाद तयार करपाक राजकारण करता। देशाची शांतिकाय आनी एकचार इबाडपी बाबींक काँग्रेस उर्बा दिता असो आरोप मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केला। तशेंच दर्यादेगेर आशिल्ल्या गोंयच्या रापोणकारांची घरां वाटोवपा खातीर भाजपाचें सरकार काम करता जाल्यार काँग्रेस रापोणकाराक तांच्या घराचो विशय काडून बेश्टेच दिशाभूल करता अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां। जे काँग्रेसीन सदोदीत राजकारण हे जाती धर्माचे राजकारण केल्लें आसा। काँग्रेस सदोदीत म्हणजे भाशणांतल्यान हांव सांगता तूं तेंचो मॅनिफेस्टो बाब सुदिन ढवळीकर तर गोंयच्या हांव गोंयच्या मॅनिफेस्टोचेर उलयतना तेंच्या तेंचो जर तुमी राष्ट्रीय मॅनिफेस्टो जरी सुद्दां पळयत जाल्यार it is N हांव म्हणटलो it is an communal communal म्हणपाक काय हरकत ना। खऱ्या अर्थात सेक्युलर पार्टी जर आसा कारण तुमी हांव सांगना पूण तेंचो मॅनिफेस्टो सांगता आणि ज्या पद्दतीन ते बाकीच्या देशांनी काम करतात हांव सांगता म्हणजे तुमी कर्नाटकांतले तेंचे हे काडून पळयात, they are working as a community. कळटा आमी सर्वधर्म समभावता जर कोण आसा जाल्यार ते एनडीए अलायन्स हे सर्वधर्म समभावता खातीर काम करता। सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट काडून पळय, आमी म्हटलां हिंदू बरोबर कॅथलीक लोक, कॅथलीक लोकांक त्रास जावना, सीख लोकांक त्रास जावना, बौद्ध लोकांक त्रास जावना, मागासवर्गियांक त्रास जावना। जे पाकिस्तान, अफगाणिस्तान आनी बांगलादेश आशिल्ले हांव स्वता बांगलादेशान गेला आनी थंयच्या लोकां अत्याचार पळयला आनी म्हणून तर थंयचे लोक जे आसा ते भारतान आयले। What is these? Bharatiya Janata party करूं जाल्यार फक्त हिंदू कित्याक बाकीच्या सगळ्या लोकांकूच बरोबर घेतले म्हणून सांगलें we are the secular party. सीआरझॅडचो विशय पूर्णतः रिजॉल्व करपाचें काम आमच्या सरकारान हातीन घेतलां। हांव फक्त आतां प्रॉमीस करिना बट सांगता आसतना सांगता की ऑलरेडी आमी सीआरझॅड 2019 it is in process. हांव वेगळे हेज्या वेळार म्हाका प्रॉमीस करून it is in process आनी तोय रिजॉल्व जातलो। एक लक्षात घेयात, आज जे आमचे नुस्तेकार भाव आनी भयणी जे आसात हे गोंय लिबरेट जावच्या पयलीं आशिल्ले, तेंची घरां थंयच आशिल्ली आनी ती घरां प्रोटेक्ट करपा खातीर जें कितें करपाक जाय पयलीं हें आमचें सरकार हांगासरूय करतलें आनी केंद्र सरकारूय करतलें हें हांव ठामपणे सांगूंक शकता। तांची घरां पारंपारीक रित्या थंयच्यान आसा आनी ती प्रोटेक्ट करपा खातीर जे नुस्तेकारांची घरां थंय जे रावता हें करपा खातीर सदोदीत आमी सगळ्यो गजाली ज्यो जाय पयलीं त्यो करतले।